देवाचें उतर ह्या नियाळ म्हालांत तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप मिकाईयस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. हो तुजो भाव मेलोलो तो नव्यान जिवन जाला, सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. मिकाईयस प्रवाद्याचे तोंडी ईश्वर बापाचो काकुटसार आनी मायेन बोल्लोलो रुपकार आयच्या पयल्या वाचपान आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. गुन्यांव काडून उडयता, खोटेपण बक्षिता, राग धरिना पूण काकूट दाखोवन तूं संतोसता तसलो आमचो देव. असल्या अखंड बरवाशान भरून प्रवादी आपलें मागणें फुडें व्हरता. परत आमची काकूट कर, आमची पातकां दर्याचे खोलायेक उडय आनी पुर्वी केल्ल्या सोपुताक तूं विस्वाशी राव बाबा. कितल्या भावार्थ बरवाशान भरलेलें मागणें लुकाचें शुभ वर्तमानांत ह्याच दयाळ मायाळ बापाक आमी परत अनुभवता. वेचीक पुताच्या पातकाची खोलायेंत पर्यान बापाचो हिशोब नासलेलो मोग आनी काकूट आमकां चाकूंक मेवता. पातका वरवीं आपलें मनीसपण पर्यान होगडायलेल्या पुताक देवाचो मोग पयस ना म्हूण उगडास करता. बापाचो मोग वळखना तो पूत आनी भाव कसो जायत? तरूय आसतना एक गुलाम खामेरी कसो घरांत रावतल्या आपल्या काशा बाबाक ओळखूंक सोदी नासलेल्या व्हडल्या पुताक पर्यान बापूय आपले काकुटसार वेंगेंत जागो आसा आनी मोगाची गरमी रावता म्हूण सांगून तांकां सगळ्यांक एकाच खुशालकायेच्या जेवणा मेजार बसूंक आमंत्रण दिता. एक खुशालकायेचें कारण म्हळ्यार हो तुजो भाव मेलोलो तो आतां नव्यान जिवन जाला, सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. पातकी मनशाची गोत एका मेलेल्या मनशा वरी, ताच्यांत जिवीत दितलो देव ना, देखून ताच्यांत जिवितूय ना. पूण तोच मनीस आपलें पातकी जिवीत खालतिकायेन वळखून आपलें पातक रडून नवसरणेचो रस्तो धरून बापाच्या घरा परतता तो कितलो सुभागी. देवाचें राज आनी बापाचो मोग ताका परत फावता. देवाच्या भुरग्यांचें दायज एका फुंक्या देणें कशें ताका परत मेळटा. आमच्या जिविताची परिस्थिती तपासूंक, आमच्याच जिविताचेर नदर फिरोवंक आयची वाचपां आमकां उलो मारता. खुशालकायेन घरा वचूंक तयार जावया. जिवीत बदलून, पातकी वणावण्यो सोडून, भाव भयणपण येवकारून, नवसरणी स्विकारून पास्क परबेच्या जेवणा मेजार बसूंक आमकां तयार कर म्हूण खतखत्यान मागुया. देवा, म्हज्या जिविताचे जोरी आनी सासणीक म्हज्या मोगाळ बाबा, पातकाचे सावळेंत जियेतल्या तुज्या भुरग्यांक परत देव कुटुंबांत रिगूंक नवी दिशा दी. तुजीं भुरगीं जावचें तुवें आमकां दिल्लें दायज आमी वळखूंक परत तुजे वेगेंत आनी मोगांत आमकां वेंगय आनी तुज्याच वांगडा सदांच जियोवंक आमकां ओड आनी बाळगून दवर. हें आमी तुजीं भुरगीं मागता तुज्या प्रितीबोध पुता जेजूचे नांवी. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळलें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.